Oh Jesus, you said, I will send you a comforter. ओ मोगाच्या जेजू तुवें अशें म्हटलें की हांव तुमकां एक सांगाती धाडटां, बुजवणदार धाडटां. He is the Spirit of truth. तो जावन आसा स्वताचो आत्मो. On the day of Pentecost, Almighty Holy Spirit, you came upon each one of them who were gathered in one place in one accord, tongues of fire. जेजू तूं पवित्र आत्मो घेवन त्या दिसा दर एकल्याचेर देंवलो. Tongues of fire. उज्याच्यो जिबो घेवन दर एकल्याचेर देंवलो. You are all consuming fire, O Holy Spirit. तूं सगळें नाका तें लासून उडयता तो आत्मो दुनिया. From that day on, everyone were totally transformed and changed and became a new creation. आनी त्या दिसा जो उज्याच्यो जिबो देंवल्यो त्या दिसासान सगळें आदलें पातक पातकी जिवीत लासून गेले आनी सगळीं नवी रचना जाली. Lord, it was the baptism of fire from heaven. तो जावन जालो दीस पवित्र आत्म्याच्या उज्याचो बातिजमाचो दीस. All selfishness was burnt in that fire. सगळें आपस्वार्थीपण लासून गेलें त्या उज्यान. Every kind of fear was destroyed. सगळी भिरांत ती नपयत जाली त्या Every उज्यान. work of the devil was destroyed. सगळी देवचाराचे पदवेचो नाश जालो त्या उज्यान. And the very simple fishermen began to preach the gospel with demonstrative power. आनी ते भिवकुडे शिश्य आसले ते पदवेन भरोन खुणांनी ते देवाचे शुभ वर्तमान परगट करूंक लागले. We welcome you, O Holy Spirit. We welcome you, Almighty Holy Spirit. आमी तुका पवित्र आत्म्या येवकार दिता ह्या जाग्यार आमच्या. Come with your all-consuming fire. तुजो उजो जो लासून उडयता आमचे पातकी जिवीत ते उजो घेवन यो पवित्र आत्म्या. Lord, every demon trembles at your fire. दुनिया तुझ्या उज्यान सगळ्या देवचाराचे पदवेचो नाश जाता. Sicknesses are destroyed in your holy fire. दुयेंस पिडा लासून वेता तुझ्या पवित्र उज्यान. Bondages and slavery is destroyed in your holy fire. देवचाराची गुलामपण तुटून मोडून वेता त्या तुझ्या Lord, पवित्र उज्यान. curses are burnt in your holy fire. आमकां लासून उडय त्या उज्यान नाका देव. Come, Almighty God, with your holy fire. ओ व्हडक्या देवा तुजो पवित्र उजो घेवन देव आमचे. Let your fire come upon every person in this place. तुजो पवित्र उजो घेवन देव आमचेर दर एकल्याचेर. Come, Almighty God, with your fire. पवित्र उज्या देव आमचेर. With your holy fire. यो पवित्र आत्म्या Your तुझ्या all पवित्र consuming उज्यान. fire. सगळे नाका ते लासून Your उडयता त्या all उज्या. consuming fire. सगळे नाका ते लासून उडयता त्या उज्या यो. You are my heart's desire. तूच म्हज्या काळजाचो आवडो. आनी काळजान सान पवित्र आत्म्या हांव तुका आशेता, हांव तुका आवडटा म्हज्या भितर यो पवित्र आत्म्या. तुजेंच हांव परतून परतून चिंत्ता म्हज्या पवित्र आत्म्या. पवित्र आत्म्या तूच म्हाका घोटाय दिता. Dearly Lord. Let's sing that again. Let's sing that again. All consuming fire. Come on. Everybody, everybody. All consuming fire. सगळे लासून उडयता त्या उज्या. Tell him you are my heart's desire, Lord. तूच जावन आसा म्हज्या काळजाचो And आवडो. I love you. आनी हांव You तुजो are my भरपूर मोग meditation, करता. Lord. You are my meditation. तुजेंच हांव चिंत्ता पवित्र आत्म्या. And my consolation. तूच म्हाका बुजवण दिता. And I love you dearly, dearly, Lord. हांव तुजो अदीक आनी अदीक मोग करता पवित्र आत्म्या. Come on, everybody, lift your hearts and sing glory to the Lamb. सगळीं व्हडल्या काळजान म्हणुया. सगळी महिमा तुका देवाची. I exalt the great I am.
तूच जावन आसा म्हजे सासणाचें घर. तूं जावन आसा म्हज्या सासणाचें घर. तूं जावन आसा म्हजे सासणाचें घर. Hear the voice of the Good Shepherd speaking to you now. बऱ्या गोवण्याचो ताळो तुजेशी उलयता ह्या वेळार. Jesus loves you. जेजू तुजो मोग कोत्ता. He wants to have a deep relationship with you. तुजेशी खोलायेन संबंद घडूंक तो सोदता. He's not a dead God. तो मेल्लो देव न्हय, He's a living God. तो जीव देव. And He's here in our midst. आनी तो ह्या वेळार आमच्या मदेकात आसा. Speak to Him, child. My brother, my sister, speak to Jesus. He can hear the voice of every cry coming from your heart. म्हज्या भावा, म्हजे भयणी, म्हज्या इश्टा, उलय ताचेशी. He created you and me ताणें to love तुका us. तुका आनी म्हाका ताचो मोग करूंक ताणें आमकां रुचल्यात. He created so that He could pour His love into you and me. आनी हे भाशेन आमकां ताच्या मोगान भरूंक ताणें आमकां रुचल्यात. And this very moment He wants to pour that love into you. आनी ह्या वेळार तो व्हडतो देव आपलो व्हडतो मोग आमच्या काळजांत वतयता. You were singing just now, Lord, you are my meditation. ह्याच वेळार आमी गायताली दुनिया तूच म्हजें चिंतप, You तूच म्हजें are my नियाळ, consolation, the one who counsels me. तूच म्हाका बुजवण दिता. And I love you dearly, Lord. आनी हांव तुजो मोग कोत्ता, खऱ्यांनीच तुजो मोग कोत्ता दुनिया. Teach me, O Lord, this morning how to meditate on your word. त्या सकाळी फुडें शिकय म्हाका नियाळ करूंक तुजें जिवें उतर. I went many places for consolation, जायते कडेन जायत्या मनशांक हांव मेवलो म्हाका बुजवण मेळोवचे पासत. but you and your word is my consolation. पूण म्हाका कळोन येयलां की फकत तूं म्हजो व्हडतो देव, म्हजो सोडवणदार, म्हजो जिवो देव म्हूण म्हजो बुजवणदार आनी तुजें उतर म्हाका बुजवण दिता म्हूण. I love you dearly, Lord. हांव खऱ्यांनीच तुजो मोग कोत्ता म्हज्या जेजू. I have opened my heart to you. जेजू जावं दी हें सगळ्यांचें तुमच्या तोंडांतल्यान मागणें. जेजू हांव खऱ्यांनीच तुजो मोग कोत्ता हे म्हज्या काळजांत. I have opened my ears हांवें म्हजें काळीज आनी म्हजे कान तुका उगडापे केल्यात जेजू मुडात. to hear your voice and follow you. तुजो ताळो आयकूंक आनी तूच सांगता तें करूंक जेजू हांवें म्हजे कान उदके केल्यात. My mind is ready to be renewed by the power of your word. म्हजें मन हांवें तयार केलां तुज्या उतराचे पदवेन बदलूंक म्हजी चिंतना. And to make every decision according to your word, to Ani put it je- into practice. आनी जें कितें हांव म्हज्या जिवितांत निर्णय कोत्तलो तें हांव तुज्या उतरा प्रमाणेच कोत्तलो. I love you, Jesus, हांव तुजो मोग कोत्ता जेजू and I thank you, Jesus. आनी हांव तुका आर्गां दिता जेजू. Father, thank you for this beautiful day that you have given me in your presence. बापा ह्या सोबीत दीस जो तुवें म्हाका दिला तुज्या हाजीरपणांत येवपाक हांव तुका आर्गां दिता. And I know, Lord, that what I'm going to hear from you when I walk out of this place, I will not be the same. आनी हांव जाणा जें तूं कितें म्हाका सांगचो आसा, शिकयचो आसा, सजमावचो आसा, ताचे वरवीं म्हजें जिवीत
बदलतले म्हूण म्हाका खात्री आसा आनी हांव येयलोलें तें दुयेंस पिडा घेवन येयलोली ती भिरांतेन बरोवन येयलोलो ते भाशेन वेचोन आपत्तून पूण तुज्या उतराच्या जिवितान बरोवन घटायेन बरोवन पदवेन बरोवन हांव वेतलो. I thank you and I praise you. हांव तुका आर्गां दिता आनी वखाणटा दुनिया In Jesus' name. जेजू क्रिस्ताची नांवी. Amen. आमेन. Amen. सगळीं म्हणटात आमेन. आमेन. Give the Lord a big hand of व्हडल्यान praise. हात Come वयर on. उबारून व्हडल्यान हात वयर उबारून ताळयो. Hallelujah. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Yeah, please be seated. बसूया. The last time we were studying on the power in the name of Jesus. गेल्या त्या म्हयन्यांत आमी शिकताले जेजू क्रिस्ताच्या नांवांची पदवी. And somebody did the homework beautifully and came and shared the testimony with my brother Alred. कोणे तरी जें कितें शिकयलोलें ते भाशेन अधिकार घेवन जेजूच्या नांवान कोरण्यांनी घरा वचून केलें आनी ते म्हाका येवन गवायकी सांगली. And this person came and said, my kidney which was dead has come back alive. आनी दोतोरांच्या रिपोर्टा प्रमाणे एक किडनी पिड्ड्यार जालोली म्हूण सांगलोले आनी ते किडनी पिड्ड्यार जावन जायते आख्खे कुडीचेर दुयेंस दिसती पडटाले. ते न्हूच दुयेंस बरें जालें ती किडनी देखून पत्ती देवान बरी केली जिवी केली म्हूण ती गवायकी जाल्या. जेजू व्हडल्यान ताळयो मारून आर्गां दिवया. Hallelujah. This person had previously testified about the skin being healed. ही भयण गेले ते टायमार तेणें गवायकी दिल्ली 2 म्हयने पयलीं कात बरी जाल्या म्हूण आपली जी पिड्ड्यार जालोली. But this is the first time she said something that I got baffled. पूण हे आयकोन जें आयज ताका कळलें तेजेर म्हणटा भाव सारकोच अजाप जालो. She said, even when I go to sleep at night, even the cockroaches and insects come and bite me as if my body is their food. Something strange that has been happening for years. ते ही भयण अशें सांगूंक लागली की आपली कात इतली पिड्ड्यार जाल्ली आख्खी कुडीची आपूण न्हिदता आसतना जोल्ले येताले आपले कुडीचेर आपल्याचे रगत वो मूत देखून खावपाक आनी पिवपाक. Different kinds of insects. तरेतरेचे जोल्ले वो दुसरे. But praise be to God, when she understood the power in the name of Jesus, everything stopped that very day, that very moment. Come on, give the Lord a... Can I hear some trumpets in the house of God? Come on. Hallelujah. देवाची वखाणणी करा. Hallelujah. देवाची वखाणणी करा. ज्या दिसा Hallelujah. Hallelujah. हालेलुया. ज्या दिसा ते भयणीक सोजमोले देवाच्या उतराची पदवी जेजूच्या नांवाची पदवी सगळे हे पयले सद्याक दुयेंस बरें जालें आनी सगळे नाका ते जोल्ले आनी कितें कितें येतालें ते कुडीचेर ते सगळेंच बंद जालें. Do you want to meet that person? तुमकां पळोवंक जाय ताचे आमचे जे सगळे फोटो आहात मुतलाक सान सुरवातेक सान कातीचें दुयेंस जें घेवन येयलोलें त्या दिसा सान आतां लेगीत तेजे सगळे फोटो आमचे जे आसात She's here? थंय आसा. Okay. She's not a Christian. फरीदाबाई She's a फरीदाबाई Muslim. आमचे Where are you? Please ते come. ते Please come. रोमन कॅथलीक न्हय ते क्रिस्तांवूय न्हय She's not a Pentecostal, a ते Baptist, or a बिलीवर ओ Protestant, न्यू लाईफ और प्रोटेस्टंट तेय न्हय. but she knows a person named Jesus whom she has made him a savior. त्याचो माय पाय क्रिस्तांव न्हय पूण तेणें एकल्या जेजूक म्हणटा तेचें नांव वळखिलें. त्या जेजूच्या नांवान पदवी आसा ती ताका कळली आनी ताचे वरवीं ताचें जिवीत तयार जालें. आप बहुत खूबसूरत भी दिख रही है और गोरी गोरी हो गई है. क्या बात है. प्रभु यीशु ने आपको गोरी भी बना दिया. What had happened to you? I actually the thing was like in my body white blood cells were not producing, so because of that I was suffering from many diseases like skin problem, like my kidney was failed. They said that this disease reached to my kidney and my kidney is not working. Just 1 minute.
हाऊ वेन वॉज दीस, हाऊ मेनी इयर्स बॅक ऑर Almost three years. 3 वर्सां जालीं म्हणटा. 3 वर्सां जालीं. तेजे व्हायट ब्लड कोर्पुसल म्हूण कितें आसता जें कुडींत ते तांकां म्हणटा थंय हे कोण ते हें ते सैनीक भितर आमचे भितर आहात ते बरें जिवीत तयार करपाक ते हूंय नासले. यू डिडंट हॅव देम. Only 2% I was having. आउट ऑफ 100% ओन्ली 2%. 100% जे कुडींत आसतात दर एकल्याचे ते फकत थंय 2% आसले आनी ते वावर करिनासले भितर म्हणटच And they were not producing, they were not becoming more nor less, only 2% I was ते having. आपण वाडोनासले आनी लेसूय जायनासले आनी कांय भितर आपल्या कुडींत भलायकी हाडिनासले. Because of that, I started getting this skin disease. Because of this, all these white blood cells which were not producing, because of that, I started getting skin disease. आनी हे भितर जे हे आसात सैनीक आसात वो सोल्दाद आसात ते वावर करिनात म्हणटकच तिचे कुडीक दुयेंस तयार जावपाक लागले आनी खेरीत दुयेंस म्हळ्यार कात पिड्यार जावपाक लागली. Before skin, I started getting fever, very high fever. I got it for almost 8 months. 8 महिने तेका सारको पेरिगाचो जोर येतालो. And blood from my nose, from my urine, from my loo, and from my ears, everywhere blood started coming. आनी म्हणटा सगळेच सायडीन रगत व्हांवतालें नाकांतल्यान मुतांतल्यान भायल्यान कोत्ता तेन्ना सगळे सायडीन म्हणटा रगत व्हांवतालें. I did not have my meals, some drop of water for almost 8 months. 8 महिने आपणाक जेवण वो उदक लेगीत पिवपाक त्रास जाताले आनी जायनासलें खावपाक पिवपाक. And then I was admitted in the hospital. And after that, the doctors could not make out like what was the reason I was suffering from all this. डॉक्टर्स डिडंट नो. आनी दोतोरांक सोजमो ना जालें कित्याक लागून एका असले त्रास कुडींत भोगतात ते. And at last, like one day, one doctor he could find out like because of this white blood cells which are not producing in my body, that's why I'm getting all this problem. आनी मागीर एक दीस दोतोराक कळ्ळें की ते जे सोल्दाद जे भितर वावर करपाचे आसात ते फकत 2% आसात आनी ते वावर करूंक तांकां पावनात म्हूण कळ्ळें. And then after that, he gave me one injection with that fever which I was having for 8 months that went off. आनी तेन्ना म्हणटा दोतोरांनी ताका एक इंजेक्शन दिलें आनी 8 म्हयन्यांचो जोर येतालो वेतालो तो म्हणटा बंद जालो. And after 3 days, that doctor gave me discharge. 3 म्हयन्यांनी 3 दिसांनी ताका हॉस्पिटलांत म्हणजे तूं हाऊ लॉंग यू वर इन द हॉस्पिटल यू मीन. 8 months. ओ माय गॉड. बीच हॉस्पिटल. आवयस 8 महिने म्हणटा ते हॉस्पिटलांत एडमीट आसले आनी हे इंजेक्शन मारून 3 दिसांनी ताका पोत्तून घरा धाडलें. When I came home, soon after 2 days, fever was not there, but I started getting this skin problem. I started getting all rashes and boils on my body. तेच्या उपरांत आं After discharge. तर डिस्चार्ज इंजेक्शन मारून जेन्ना ताका घरा धाडलें तेन्ना सावन म्हणटा कातीचें दुयेंस दिसती पडोंक लागलें. And then doctors, they could not make out like why it was happening, so they sent me to another doctor in KLE hospital. आनी हे भाशेन ताका आनी एक व्हडल्या हॉस्पिटलांत धाडलें KLE म्हणटात थंय कितें जालां तें सोजमना जावपाक कातीक कित्याक लागून कात कित्याक व्हांवता ती. And then that doctor told me I have to be on steroids for whole life. आनी अशें ताका सांगलें असलें फॉर्मण मारलें. स्टेरॉइड्स म्हळ्यार एक केरीत ड्रग एक केरीत वखद जें जिवीतभर सासणाच्या मोरो पासून तें तुका घेवचें पडटा आनी तेजे जायते ह्या वखदाचे वायट इफेक्टूय जाता कुडीक. असलें वखद ताका घेवंक पडटलें म्हूण सांगलें. And there was many restrictions to all my food. I could not have chicken, fish, or mutton, only vegetables, and many things I could not have butter, cheese, chocolates. फकत भाजी पालोच खावपाक ताका अलावड आसलें. चिकन नुस्तें आनी बऱ्यो बऱ्यो वस्तू ताका खावपाक नाका म्हूण सांगलेल्यो. And with this I was going to, but still I was having these wounds on my body. They were not going after taking steroids also. And I did not go anywhere. I was in my house only for 3 years. हे भाशेन 3 वर्सां म्हणटा तें आपण घरांतूच आसलें खंयच भायर सरोन आसलें. ते वखदांय घेवन यू हॅड स्टार्टेड स्टेरॉइड्स ऑल्सो. वखदांय घेवन ते स्टेरॉइड म्हणटा तें वखद घेवनूय म्हणटा आपणाक बरें दिसना आसलें आपण घरांतूच रावताले. If one day I would have reached my steroids, then my one side should get paralyzed. I could not move my one side. जरूय एक दीस तें तर तें चुकोन घेयना आसतना उरलें वखद जाल्यार एक सायड म्हणटा घट जाताली तेजी कुडीची. And this way it started. It was same way, and it took me 3
आनी 3 वर्सांनी म्हणटा आपण असल्या त्रासांत सांपडून घरा आसून आपण म्हणटा रेतीराक पावले ब्लूबेरी वेर्नान थंय रेतीर आसले थंय तें पावले. Before coming here, I was very serious because I stopped steroids because I was tired of taking steroids, and then my mom started me with Ayurvedic. And I took the Ayurvedic for 15 days, and my condition was so bad that they admitted me in ICU in Pune. स्टेरॉइड घेवन म्हणटा स्टेरॉइड म्हणल्यार कितें मातशें सांग ब्रदर. You know, steroid is a medicine by which, you know, it gives strength to your body. Actually, It's this an athletes, injection. it's an injection or a capsule. The athletes and the sports people take it to build up their body. Okay, they Steroid- become like, you know, the arms will become so back. The big bodybuilders, most of them take steroids to build up their body and their muscle. Steroids- So after that, the body becomes totally means the body has got no feeling, like it becomes more like a machine. Okay. तर If a person is able to run say 100 meters with steroid, he'll run 10 kilometers. सो रे दिसाक एक पावटी काय दिसाक It is not 1 or 2 men, it is depending on the The ml. yeah. ओ दिसाक 3 पावटी हालेलुया. आनी एक असले Depends हिंदे on सांग see, listen, please. It doesn't depend on how the- many capsules you take. It What depends is on the the strength. strength? What is the strength and the capacity of that capsule? Might be you are taking 10 capsules of anacin and I take a drug which is only 1 mg. But it will, if you take, you will be dead. But a person who is on drugs will take more. So it's not depending on that. तर असले वकोत म्हणटा जे ताका दिसाक 3 पावटी पूण ते चड पदवेचे जे कोण हे भाशेन म्हणटा चडशे स्पोर्ट्स पीपल वो आमी ते पळयतात ते मोठे जाल्ले आसात ते घेतात. तेंची कूड फकत फुलता पूण भितर तांकां म्हणटा कांय घोटाय आसना हाली ते मोठे दिसतात. हालेलुया. No. It makes will- you over strong. If a person is running say 100 meters, he will be able to run 10 kilometers. तेजे भितर नेट ओदीक चोडटा म्हणटा हे नेसांव मारून हो हे वखद घेवन आनी जो मनीस 1 किलोमिटर चलपाचो सादो मनीस After some period of time, that person gets addicted to steroids and then he cannot live a normal life. He is on drugs. If he doesn't get that, he will even kill somebody. आनी हे भाशेन म्हणटा ह्या वखदाची सुयेर पडटा ह्या मनशाक आनी ते मेवना जाल्यार तो पिसो कसो जाता आनी कोणाक जिवेशी देखून मारूंक जाता म्हणटा. तर असलें वखद ताका दोतोरान दिल्लें आनी ताका तेचो कंटाळो येयलो कित्याक ते बरेपण ताका हाडिनासलें. मागीर तेजे मायन हूंय ताका आयुर्वेदीक ट्रिटमेंट केलो आनी आयुर्वेदीक ट्रिटमेंट पत्तून तें दुयेंत जालें. पत्तून ताका बेलगांव हॉस्पिटलांत घातलें. And over there, doctors told that because I stopped my steroids, I know how much my body is accepting the medicine, so I have only 42 hours. सो ओन्ली 40 आनी 2 वरां दोतोरान तिका दिली म्हणटा कित्याक तें स्टेरॉयड बंद केलां म्हूण आतां आनी दुसरी हुंयचीच वखदां चलची नात म्हूण दोतोरान ताका सांगलें आनी फकत 40 आनी 2 वरां तुका उरल्यान जियोवपाक म्हूण फर्मोण मारलें. And my brother, he works in London, so my mom called my brother and she told her that doctors are saying so and so. So my brother said actually he was over there in a prayer group from before Olympic, he had told us. And then when my mom told, he said nothing is going to happen to her. I'm going to pray for her and you are also going to pray for her. हालेलुया. I want you to understand. She comes from a Muslim family. ही भयण आमची मुस्लीम घराब्यांतली भयण. The brother is working in London, भाव तिचो लंडन काम करता. and praise God, the brother met Jesus in his life, and he used to go to the prayer group and have a relationship with Jesus, but he did not tell anybody at home. But now when the daughter was serious, when the sister was serious, he told his mom, nothing is going to happen to my sister because Jesus is going to take care of her. तर जेन्ना मायन हे 40 आनी 2 वरां आहात म्हूण आयकलें दोतोराच्या तोंडांतल्यान तेन्ना म्हणटा मायन काडलो भावाक फोन मारलो. भाव लंडन काम करता म्हणटा आनी जेन्ना मायन भावाक सांगलें तुज्या भयणीक 40 आनी 2 वरां दोतोरान दिल्यांत म्हूण तेन्ना तेणें तोंड उदकें करून सांगलें हूंय माय हांव हिंगा एका मागण्यांच्या जोम्यांत आसा आनी जेजू म्हजो देव हांवें केल्लो आसा लंडनांत. म्हणटकच हांव जाणा म्हजे भयणीक कांयच जावचें ना, तूं भियेवपाची गरज ना, हांव ताचे पासत ह्याच वेळार मागणें करता म्हूण भावान तिका घोटाय दिली म्हणटा मायक. And then he sent his one of his friends who was living in Pune. He had come down from London and he sent his boy to a hospital.
हालेलुया. My God. Wow. Wow, wow. Wow. You didn't hear this. Thank you, Jesus. Savio. Savio. No, Savio. don't. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. पळय एक आनी बरी खबर. जेन्ना ते हॉस्पिटलांत वरां मेजतालीं मरपाची तेन्ना ह्या भावान लंडनसान आपल्या एकल्या फ्रेंडाक पुनाक आसलेल्याक फोन केलो म्हणटा आनी तो भाव येयलो म्हणटा आपणाचेर मागणें केलें आनी एका वरान भितर म्हणटा आपणें तोंड उदकें करून सांगलें म्हाका कितें जेवपाक दी. हालेलुया. जें जेय नासलें पिये नासलें. पत्तून हांवें ताका प्रश्न केलो हो इश्ट जरूय कॅथलीक आसतलो हो क्रिस्तांव आसतलो तें म्हणटा ना तो हिंदू आसलेलो ब्राह्मीण हिंदू. And also my body started accepting all the medicines which doctors were trying from so long. आनी तेन्ना सान हो भाव हिंदू ब्राह्मीण भाव मागणें करून गेलो तेचेर जेजूच्या नांवान आनी एका वरान तें जेवंक लागलें आनी तेच्या उपरांत म्हणटा जीं वखदां चलो नासलीं दोतोर ट्राय कोत्ताले ती तिका लागोंक लागलीं उजार तेका फायद्याक पडोंक लागलीं. And I got discharged from that hospital also, and I came back to Goa from Pune. म्हाका थंयतोन डिस्चार्ज दिले आनी हांव पुणेतोन गोंया आयलें. And from when I came to Goa, one of my mom's friends, Francisca, she met mom and she asked about my health, and then mom said she is still with that. म्हज्या मम्मीचे एक फ्रेंड फ्रांसिस्कान इसरले. सॉरी आय डिडंट हियर सॉरी. And when I